घेऊन कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें सकाळच्या वेळार देवाक आमी अर्घा दिवया वाकाणया आनी दिनवासया हे घडी आमचे तोंडां आमी धांपया आनी आज त्या सुमी अर्घा दिवया की ते नवो दीस तो आमकां दिवन आसा. ताची विस्वासी मोग आमचे हर एक दिसा तो दाखोवन आसा. ताची दयाळाय आनी ताची काकूत हर एक दिसा आपल्या भुरग्यांचे तो दाखोवन आसा. आज नवो दीस दिल्ल्या त्या सुम्याक काळजाचो अर्घा दिवया स्तुती करया वाकाणया आनी दिनवासया. पळय उतार आज आमकां म्हणटा की मार्क चॅप्टर 5 वर्स 36 मार्क चॅप्टर 5 वर्स 36 इकडे वाचया आमी. पण ताणे म्हणले ते गुमान करिनासतना जेजून जाहिराक सांगले तू कांय भिया नाका तुवें सत मानल्यार मात्र तुवें आज सत मानल्यार मात्र पुरो. आज सत मानल्यार मात्र पुरो. पळया जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 पळया जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 प्रत्येक तरा ते मार्ताक जेजू म्हणटा की लाजरा विशयान पळय इकडे बरं जेजू तिका म्हणा लागलो तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतले. देवाची महिमा कित्याक देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. आमी हर एक दीस वाचला जेरेमिया 32:27 लूक 1:37 देवाक असाध्य म्हणल्यार संवसाराक कांयच ना. आज सत मानूंक जाय हांवें तुवें कित्याक म्हणल्यार पळया हांगा पळय मार्क चॅप्टर 5 वर्स 21 वाचया आमी घडी बरं. जेजू परत्यान मच्छव्यार सोडून सरोवराचे पेले तडीक उतरलेल्या वेळार व्हड एक लोकांचो मोताचे भोवारी एकठांय जालो. तो सरोवराचे तडीर असताना सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यांपैकी एकलो जाहीर नावांचो थंयसर आयलो. जेजूक पळयतच तो सिनागोगाच्या अधिकाऱ्याच्या पैकी एकलो जाहीर नावाचो त्या सुवातेर आयलो. जेजूक पळयतच तो ताच्या पांयां पडलो म्हणा लागलो की आणि हे परी परातून म्हणालो म्हजी धूव मरणाच्या तणीर पावला तू येऊन तिचेर तुजो हात दवरला पुरो तशीच ती बरी जातली आणि वाचतली.
जेजू ताचे सांगता भायर सरून गेलो आ. लोक असो व्हड जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो आ. आणि ताका अडसितलो आ. 12 वर्सां तावन रक्तस्राव 12 वर्ष जावन रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन कष्टतली एक स्त्री असली आ. सबार वयसांच्या हातान पडून ती कष्टली साबार वयसाच्या हातान पडून ती कष्टातली आणि आपले असले सगळे तिने वक्ता करसिल्ले सबार वयसाच्या हातान पडून ती कष्टातली मात्र न्ही आपणाकडे कितें आसले ते सगळे तिने वक्ता कर्ज केले तो आमकां कळीत आसा आमच्या मोगाचे न्हू ह्या दिसांनी कितलोय लोक आमकां पेटिशनां घालून आसा कितलोय लोक आज पिड्यान वळवळून आसा हार्ट अटॅक ल्हान भुरगीं जावं फ्रो ना आज प्रत्येक तना वडा कितलोय लोक आज पिड्यान वळवळटे आसा कितलो लोक कश्टां ते आसा कितलो दुखा गळयते आसा हर एक घडी आज किरकट्यो बोबाट आज एकामेकाच्या दोळ्यान दुखां गळोनच आसा आज आमकां कळीत ना हांगा आमच्या युट्यूबार वॉट्सअपार कितलोय लोकांचे हजारो लोकांचे पेटिशन आसतात हे म्हज्या मोगाचे न्हू कितलोय लोक आयच्या तरी दुकान आसा चिंता आमी जायते फावटी संवसार पळोवना आमी जायते भायर पळयना आमकां दोग तीग जाणां हुशार ना म्हणल्यार मात्र कळीत आसा आज कितलोय लोक वळवळटे आसा तशेंच ही 12 वर्सां जावन रक्तस्रावाच्या पिड्यान वळवळटली मात्र न्ही सबार वयसा लागीं वचून थकोन गेल्ली तितले मात्र न्ही सबार वयसा लागीं वखदां पयशे खर्च करून तांतूय ती पुरा आसतना बघून आसली मुखार तरी कांयपुणी बरेपण जोडच्या बदलाक आ. तिने पिडा चड बट ह्या सगळ्या द्वारे कितें म्हण बरेपण जोडच्या बदलाक तिची पिडा वाडतच गेली तिने जेजू विशयांत आयकल्ले तिणे जेजू विशयान आयकले देखून लोक जमयांत रिगून आ. ताच्या फाटल्यान ती गेली ते लोकांचो सगळो जमो जेजूच्या भोंवतणी आसलो आनी जेजूच्या फाटल्यान ती गेली आणि ताचे आंग वस्तूर आपडले ॲटलिस्ट जेजूचे आंग वस्तू म्हण जेजूच्या म्हाका हात लावून जावचे ना बट आंग वस्तू म्हण आपडली वयसला हांव बरी जाता म्हणलो हे बाबार्थ तिच्या जिवितान आसलो हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. परच्यात पर घडले एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता 2 दीस मुलकी एक कुटां मागण्याक आयिल्ली आनी 2 दिसान तिका भारी एक भावार्थान तिणें मागणें करूंक सुरू केलें एका राती दुयेक म्हळ्यार ल्हान भुरग्यांक सुमार 10 वर्साच्या भुरग्यांक कठीण ताप म्हणून एकच फावटी कितेंच ना आनी कंटिन्यू वॉमिटींग ताप आनी कितें करचें कळोंक ना हांकां आनी एकच नॉन स्टॉप हे भुरगे एकच घंटे भितर अस्कस जावन गेले हांगा डॉक्टर व्हरचे कितें करचें मुद्यान रात ऑलरेडी टायम उतारला कितें करचें म्हूण कळीत ना घोव बायलांनी दिमी घाले आनी त्या भुरग्याचे तकले हात दवरून कितें देवाची तांगता उतरां तितली उतरां तेणें त्या भुरग्याचे तकले हात दवरून उसारूंक सुरू केलें उसारूंक सुरू केलें हे 45 मिनिट्स ह्या भुरग्याचे तकले हात दवरून कंटिन्यू तेणें मागूंक सुरू केलें थोड्या वेळांनी ह्या भुरग्याक पळयतना हे भुरगे सगळें स्वेट जावन आसा सगळो घाम गळटा आसा भुरग्याच्या कुडींतल्यान आनी भुरग्याक तिणें उदक जेवंक खावंक कितें दिलें परतून वेट केलें आतां डॉक्टर कितें खावंक दिलें वोंको ना भुरगे परतून आनी कितें उदक दिलें फ्रुट्स दिले भुरगीं वोंकोंक ना ताप चेक केले नॉर्मल आसा हे फेथान भावार्थान ताणें तेच म्हणलें Jeremiah 32:27 सर्वेस्परा तूं एकलोच मनशां कडचो देव जावन आसा तुका सांत म्हणलें कितेंच ना लोक वांतड तुका सांत म्हणलें कितेंच ना आमी सत मानता हे तुज्यान करूंक जाता खंडीत जावन म्हज्या भुरग्याक बरी भलायकी तुज्यान जाता आज हे कडकडे तापांत जावन कंटिन्यू नॉन स्टॉप वोंकेत जावन वॉमिटिंगांत जावन म्हज्या भुरग्यांक सुटकेलो म्हणून साध्य आसा आमी तुका उलो मारते आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी भावार्थाच्या दृश्टीन त्या जेजूचे नदर लावूंक जाय आमचो भावार्थ घट करूंक जाय आज भावार्थान जियेता जाल्यार अद्भुत अचेपे पळोवंक शकतले आज भावार्थान जियेता जाल्यार सोमेची वर्ती पदवी आमी अनुभव करूंक शकतले आज भावार्थान जियेतले जाल्यार सोमेची वर्ती काकूत आमी अनुभव करूंक शकतले आज प्रत्येक तना 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या पिड्यान कश्टतल्या भयणीनं जेजूची मुस्तक्या पडली खंडीत जावन बरी जाता म्हणलो हे बरोच तिणें दोंग घेतलो आनी त्या भावार्थान तिणें मुस्तक्या पडटा आसतना तिका थंय लागलें बरेपण देवून आयलें हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळा हो दीस ब्रेस्तराचो दीस आमी मुंदर व्हरता आसतना तसो देव आमच्या पक्षाक आसा पळय म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां मुखार वाचता आसतना की आमकां कळटा कित्याक म्हणल्यार जेजू तिच्याले विचारता
कोण जेजू विसात जमले कोणें म्हाका आपणलें आनी सगळो लोकांक सगळं जेजूच्या आंगार पडून आसली तेन्ना जेजू म्हणटा ना म्हजे तरेन दैवीक सकत वाळून गेला कोणी एकली बरी जाला ते स्त्री म्हणटा हांवेंच आपडलें वर्स 34 पळया वर्स 34 पळया तवळ जेजू तिका म्हणालो तुवें तुझ्या भावार्थान तुवें तुका बरी तुझ्या केली. भावार्थान तुका बरी केली तुका बरी केली तुझ्याच भावार्थान तूं बरी जाते आज ते जेजूचे पूर्ण भरवसो आनी भावार्थ दवरी आमच्या मोगाच्यान खंडीत तो जेजू आमकां आपण बरें लाभयतलो वर्स 35 पळया तो अशें उलोवन आसतना सिनागोग अधिकाऱ्याच्या घरांत जण येवन सांगी लागले तुझे धुवेन प्राण केलो तुझ्या दुयेचो प्राण गेलो आनी कित मेस्त्रीक दोस्तो कित्याक आनी कित्याक तूं मेस्त्री दोस्तय जाहीर कित्याक तूं मेस्त्री दोस्ताय तुजें दुमरण पावला आनी मेस्त्री दोशी नाका सण सोड आता जेजू कित्याक म्हणटाय पळय आमच्या मोगाचें न्हू पूण तांणी म्हणलें ते गुमान करिनासतना तांणी म्हणलें ते गुमान गमन हाडिनासतना जेजून जाहिराक सांगले जेजून जाहिराक म्हणलें तू कांय भियेनाका तू कांयच भियेनाका फर्स्ट पॉयंट तू कांयच भियेनाका आतांच पळय तुवें 12 वर्सां ताव रक्तस्रावाच्या कश्ट पिडेन वळवळची ती स्त्री बरेपण लाभले तुवें दोळ्यांनी पळयलें जाल्यार तुवें कांयच भिवची गरज ना तुवें सत मानल्यार मात्र सिर्फ तुवें सत मानल्यार पुरो हे सत मानल्यार पुरो खंडीत जावन तुज्या दुयेक बरेपण लाभतलें पळय म्हज्या मोगाचें न्हू त्याच प्रमाणे आयक 41 पळया जेजू जायराच्या घरा वता ते लोक रडोन आसतात विळाप घालून आसतात त्या सुवातेर 41 चलयेचो हात धरून तिका म्हणलो तलिता कुम तशें म्हणल्यार चलये उठ म्हण अर्थ तक्षण चली उठली आनी चलोवंक लागली 42 प्रायेन ती 12 वर्साच्या प्रायेची जावन आसली 12 वर्साच्या प्रायेच्या ह्या भुरग्याच्या हाताक जेजून धर हुकल्ले आनी म्हण तलिता कुम चलये उठ चलये उठ हांगा 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या पिडेन वळवतल्या जेजून बरें केलें थंयच मुखार ह्या 12 वर्साच्या प्रायेच्या ह्या चलयेक जेजू म्हणटा तलिता कुम म्हज्या मोगाचें न्हू आज ह्या दोनी घडितांनी आमकां कळटा भावार्थ आज आमी सोम्या तें बरोवसून रावया कित्याक एकच नांव एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 आमकां म्हणटा की भोव आपुरबायन आमकां म्हणटा की कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकतात कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकतात आसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लेंच ना परतून वाचचें आमी कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकतात कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकतात आसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लेंच ना फिलिपिकाराच्या पत्रांत 22 वळी 5 वाचचें आमी फिलिपिन चॅप्टर 2 वर्स 5 पळय 2 वर्स 5 पळय इकडे बरें आमी आपुरबायन त्या सोत्र आमकां म्हणटा की तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं सैमान तो देव तरी त्या समासमाक तो रावलो ना मुखार पगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो मनशा रुपार तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो कर्ण मरणापर्यंत कुर्साच्या मरणापर्यंत तो विधेय जालो वर्स 9 देखून देवाक ताका अति उंच बारलो देवान ताका अति उंच बारलो मुखार आनी सर्व नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिले सर नांव प्रास वर्ते नांव ताका दिले जाते जेजू सोडून जाल मुखार अशें ताणें खुशी वेली बागवाजे म्हण ह्या नांवाक हर एक दिमी सर्गी संवसारीन पाताळी आनी परगटीचे म्हण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून हर एका जिबेन परगट रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 पळय रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 रोमाकाराच्या पत्रांत 10 9 वळींत आमकां म्हणटा की जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उत्सारशीत जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली एकडी आमच्या तळ्या आमी दंप्या तर जेजूक अर्घा दिवया ताका स्तुती करया ताका वाकणया ताका दिनवास आयच्या दिसा
आज भावार्थान जिवची कृपा तो जेजू आमकां फाव करूं दी आज बरोवस्त त्या सुमेचे दवरूंक तसो जेजू आमचे काळजास उक्ते करूं दी त्या सुम्या अर्घ येता आसतना गायनाद्वारे हांगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझो मोग या सगळ्याच्या देवाक आमी स्तुती कर म्हणया वळा देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो आस हांव मोग करता देवा तुझो मोग परत म्हणया देवा तुझी हांव स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो हांव मोग करता देवा तुझो मोग करता म्हणया आमी देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो आस हांव मोग करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव आसा पर्यंत तुझ्या रजांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजान पावता पर्यंत रजांत पावता परत म्हणे म्हजो जीव म्हजो जीव आसता हे सकाळी चलो म्हणया आमी तुझ्या राजान हांव पावता पर्यंत पावता पर्यंत सोमिया सुमिया तुझ्या रजांत पावता पर्यंत सोमिया सुमिया तुझ्या राजान पावता पर्यंत तुझ्या रजांत पावता पर्यंत सोमिया तुझ्या राजान पावता पर्यंत तुझ्या रजांत पावता पर्यंत परत देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझो या सकाळी चलो म्हणया देवा तुझो आसो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता तुझो मोग करता म्हजो जीव तुझो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजान पावता पर्यंत रजांत पावता सदांच तुमी त्या सुनेच्या मोगात एक समरवया जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजान पावता पर्यंत रजांत पावता पर्यंत सोमिया सुमिया तुझ्या राजान पावता पर्यंत तुझ्या रजांत पावता सगळे सांगता म्हणून तुझ्या राजान सुमिया तुझ्या राजान पावता पर्यंत तुझ्या रजांत पावता दैविक पर्यंत सप्तान दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या शक्तीन हांव सगळे म्हणे आम्ही गायता. दैविक शब्दान दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या शक्तीन हांव गायता म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजान तुझ्या रजांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसा म्हजो पर्यंत जीव आसता पर्यंत आणि तुझ्या राजान पावता पर्यंत हांव तुका स्तुती करताले म्हाका म्हजो जीव जीव आसता आणि पर्यंत तुझ्या राजान पावता पर्यंत रजांत पावता म्हजो पर्यंत जीव आसा पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजान तुझ्या रजांत पावता पर्यंत My name is Smita. I'm from Mangalore. I would like to give my testimony of my elder brother married life. 2 years ago they have been married and they has 1.5-year-old girl child. Recently, 1 week ago they have issues in their relationship. They have a quarrel, they have arguing each other, and my sister-in-law left my brother and she sat in her mother house and ultimately asked for divorce. But my brother was not willing for divorce as he want his wife and child back. During that period I put a petition to brother Prakash and his team and asked to pray for my brother and sister-in-law married life. They gave me a word of God, that is John chapter 14 verse 27 and Ephesians chapter 2 verse 14. I was kept repeating the word of God every day, and surprisingly my sister-in-law was back home and she is living with my brother and they are now fine each other. I thank to God Almighty for this wonderful miracle in my brother's family, and I also thank to brother Prakash and his team for praying for my brother and sister-in-law. Thank you. अर्पण जेजू पगलाप जेजू म्हज्या जिवितांत जेजून म्हाका बरें केल्या पासत हांव साक्ष दिवंक शेता
पहिले म्हाका 4-5 वर्सां जावन कठीण गॅस्ट्रीक आसलें. इतलें मेडिसीन केल्यार उणें जावन येतलें. तशें आसता 10 म्हयन्या पयलें म्हाका डिवायन मर्सी ग्रुपाचें लिंक मेळ्ळें. हांवें तांकां म्हजें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका जे वर्ड ऑफ गॉड धाडलें तें हांव सदांच रिपीट करनासली आनी सदांच रिपीट करनासली. आतां म्हजी गॅस्ट्रीक कंप्लीट क्लीन जावन हांव बरी आसा. जेजूक आनी होगलाप दिता. आनी तशेंच म्हाका गॅस्ट्रोस्कोपी करूंक सांगलें डॉक्टरान. म्हाका कितलें ट्राय केल्यार अपॉयंटमेंट तर मेळोंक नासलें. म्हाका लास्ट मोमेंटार हांव पोर डॉक्टरा कडेन येताना सांगलें डॉक्टरा कडेन म्हाका गॅस्ट्रोस्कोपी करूंक आसा अपॉयंटमेंट मेळोंक ना म्हणलें. जाल्यार तक्षण म्हाका डॉक्टरान इमिडिएटली म्हाका लेटर बरोवन दिलें आनी तें लेटर तांणी म्हाका रिक्वेस्ट फॉर्म तांणी धाडलें. जावन म्हाका तो एक हप्त्यांनी म्हाका तांणी रिटर्न कॉल करून हांवें गॅस्ट्रोस्कोपी काल केलो. हांवें आतां गॅस्ट्रोस्कोपीन ती म्हणजे कांय प्रॉब्लेम नासतना रिपोर्ट हर एक रिपोर्ट नॉर्मल आयला. हांव त्या देवाक अर्गां दिता. आनी तशेंच म्हज्या जिवितांत सबार व्हड ल्हान म्हणलें सर अवघडांत जेजून म्हाका राखून गेलो. आनी हांवें विचारलें हर एक म्हाका जेजून म्हाका बरी भलायकी म्हाका फोव केल्ल्या खातीर हांव म्हज्या धन्य देवाक खालचांत हांव अर्गां दिता. आनी तशेंच आमचे खातीर दीस रात मागोवन आसच्या डिवायन मर्सी बेंड्रा तांच्या हर एक सांद्यांक ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या हर एक ग्रुपाच्या सांद्यांक माद्र्यापाक खालचांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. सांगता म्हणून 5 भासांनी आमी म्हणया. Jeremiah chapter 29 verse 12. तुम्ही म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. Psalm chapter 102 verse 17. निरादरीचे प्रार्थना तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो. Lamentation chapter 3 verse 31. कित्या सर्वेस्पर सदां काळपर्यंत सांडिना. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रांत तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुजे अधीन करता. Proverbs chapter 16 verse 3. तुझे काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुझे येवसून फळ जातल्यो. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव जीना ज्योती पेरीस. हांव मडंका पिरकेजितावन उलयतां. म्हज्या भुरग्याक लास्ट हप्त्यांत मस्त ताप आसलो की तें वखद केल्यार रावुल्ला. लास्ट ताका एडमीट करेचें म्हणून सांगलें हॉस्पिटलान एडमीट कर एंटीबायोटीक घाल्यार ताचो ताप गूण जाल्ला. तेन्ना म्हाका ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याचो उडास आयलो आनी हांवें पिटिशन घालें. म्हाका ब्रदर प्रकाशांनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करनात आसलें हांव. ताच्या मागीर म्हज्या भुरग्याचो ताप गूण जावन आमी आतां हॉस्पिटलांत डिस्चार्ज जावन तें आतां हुशार आसा. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दिता आनी आमचे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रायज द लॉर्ड. Praise the Lord. I'm Shonika from Chikamagaluru. I'm here to give testimony of my mother. She was suffering from heart pricking, so she underwent an ECG test. In report, there was huge variation. Then she was soon taken to Shivamogga. So I requested Brother Prakash to give the word of God. They gave us the word of God. My family members and me kept on repeating it. Next day, when she was taken to angiogram, there was no blockages. I thank God for making such a miracle in my mother's life. I thank Brother Prakash and his team for praying for my mother. Sorry for giving the testimony late. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. एकडी जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 आमी 4 आमी एकडी पळय 15 वर्स 4 आमी पळय. तुमी म्हजे थंय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटून रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या खेरीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या खेरीत तुमी फळ दिवंक शकनात. तुमी फळ दिवंक शकनात. आज म्हज्या मोगाचें न्हू त्या सुम्या थंय आमी एक जावन रावया. आज भावार्थच्या दृश्टीनं आमचो भावार्थ त्या सुम्याते पूर्ण दवरया. आज आमचो भावार्थ त्या सुम्याते गाजोवया. आज जावं फ्रॉम जायते दंडळटे आसा आमचे जिथे आयले समस्येच्या वेळा, कश्टाच्या वेळा, दुखाच्या वेळा, इराराच्या वेळा, बेजाराच्या वेळा पळय कुटाम
एकच भुरगे तांकां त्या मोदयाच्या रातीर ताणें बावार्थान जेजू लागीं मागोवंक सुरू केलें. सम्या ह्या म्हज्या भुरग्याची तुजी काकू देवय, तुजी गूण जावची दैवीक सगत ह्या म्हज्या भुरग्याचें देवय. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, मागता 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 आसतना बावार्थान तेणी मागता आसतना ह्या भुरग्याचो ताप सुमार 102 आसता एकच पुटी नॉर्मलाक येयलो. कंटिन्यू एका घंट्यान 5 पुटी वॉमिटींग करच्या भुरग्याचे सगळे वॉमिटींग स्टॉप जावन गेले. कित्याक हर एक दिसा तुज्या मागण्याक कान दितलो देव तुज्या सांगात आसा. आज तो करता आनी खंडीत तो म्हज्या सांगात आसा आनी तोच म्हाका आदार दिता म्हणून भरोसो आमच्या जिवितान आसूंक जाय. आज तोच आमचो आदार, तोच आमचो भरोसो, तोच आमचो जिवीत न्ही की वयल्या वयर कश्ट येयलो आमी दंडळून आनी कोणाक चाला विचारून धांवचें नाका. कित्याक आमकां रचला ताणें, तोच आमकां चलोवन व्हरता, तोच आमकां सांबाळटा. साम चॅप्टर 100 वर्ड्स 3 आमी जायते पुटी वाचला. परतून एकडी आमी उसारेन पळया त्या सुवातेर आपूण म्हणटा की आमकां सर्वेस पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. एकलोच देव म्हणून तुमी वळखून घेयात. ताणें आमकां रचल्यात, ताणेंच आमकां रचल्यात, ताच्या अधीन आमी आसाव, ताच्याच अधीन आमी आसाव. मुखार आमी ताची परसा, आमी ताची परसा, ताच्या सर्वाचे शेळयो, ताच्या सरोवाची शेळयो आमी जावन आसाव. तो आमकां सरयता आसा, तो आमकां चलोवन व्हरता आसा, तो आमकां वाट दाखयता. सगळ्या वायटा विघ्नातावन तो आमकां राखून व्हरता. तस जाल्यार सुम्याक काळजांत आमी अर्घा दिवया, काळजांत आमी स्तुती करया, काळजांत वाकणया. आज बावार्थान घट रावया. ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा खंयचीच विघ्नां तुजेर आयला रे, खंयचेच कश्ट तुजे आयला रे, ते तुजे जैत वरचे ना. कित्याक म्हळ्यार तुजो देव तुज्या पक्षान आसा. जांफरो ऋणकार येता, जांफरो उत्साह म्हळ्यार येता, जांफरो तुजो देव तुज्या पक्षान आसा. एकडी पर आमच्या दोळ्या दांपया आनी मागया मोगाळ इश्टा जेजू. आज आमचे कितल्या लोकांनी माग म्हणला सुम्या, कितलो लोक कश्टान आसा, दुकान आसा, इरार आसा, बेजार आसा, अस्कतकार आसा, कितलो पिडेन आसा, कितली भुरगीं आज एग्जाम आसा, अस्कतकार आसा. हर एकल्यांची काकूत कर जेजू, तुज्या रक्तान नितळ कर, आशिर्वादीत कर जेजू. सगळ्या बंदकडे सुटकाला पाहिजे जेजू. देवसराचे काळोखाचे अंकराचे सगळ्या सुटकाला पाहिजे जेजू. तुझ्या नावाचे विश्वास दवरून आज मागता. आमचे माग म्हणल्या आज हर एकल्या बाबडची काकूत कर. तुझे दयाळ दिश तुझ्या भुरग्यांचे लाय जेजू. कश्ट अनवर तावन विघ्न तावन तांकां राखून व्हर जेजू. सोम्या आयचो दीस ताचो नंदन जाल्लो कर जेजू. प्रत्येक तरान खंयची विघ्नां अनवरां कितें आमचे जैत वरी जाल्यार तूं आमच्या सांगात आसाय जेजू. ह्या सगळ्या वायट आमकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मुखार न्हू विशेष कळोवणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. त्या वेळार प्रत्येक तरान आज ब्रेस्तार विशेष ते पिडेवंतां खातीर, कश्टताल्यां खातीर आनी विशेष मागणे आसतल्या बँड्रा इस्ट सेंट जोसेफ द वर्करचे 7:30 मिस 7 ते 9:15 विशेष आराधन वेळ आसली. येया आनी सुम्याची सकत आमी अनुभव करया. तशेंच जानेवारीच्या 20 आनी 21 म्हळ्यार फाल्यां शुक्रार आनी शेनवार कटकेरे कार्मेल आश्रम कोटेश्वर म्हणल्यार सुवातेर फाल्यां फूल डे सकाळीं 9 ते 5 वरां पर्यंत ओपन कन्वेन्शन आसतलें, रितीर आसतली. येया एका दिसाचे रितीर एक आनी सुमेची वर्ती सकत अनुभव करया. आनी शनिवार दिसा 3 ते 4:30 3 ते 1.5 घंटेचे आराधना भुरग्यांक, तरणाट्यांक आनी पिडेवंतां तिरीत विशेष मागणे त्या दिसा आसतले. शुक्रार दिसा आसतले. एकामेकाक सांगा येया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू फेब्रुवारीच्या 5 तारखेर गॉस्पल बँड आमच्या बँड्रा इस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च ओपन ग्राउंड गॉस्पल बँड तरणाट्यांक पयलो अवकाश. मागीर तुमी वडिलां येया. ओपन सगळ्यांक ओपन आसा. पर तरणाट्या पयलो जागो, सेकंड वडिलां. त्या खातीर सांजे 6 वरां आयतार 6 तावन 10 वरां पर्यंत आराधने आसतले आनी सुमेचे सकत आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू होली लँड टुराचे हांगा नंबर दवरला. हांव तूं दुसरे खंयचेय मॅटर दुसरे खंयचे पॅटिशन दिनाका. ओन्ली होली लँड टुराची मात्र एन्क्वायरी करा. 8828470640. आतां विनालया रिटीड आसा. हे सर्वीस टिमाचो नंबर. हांव तूं खाली रिटीडेचे मात्र विचारा शिवाय दुसऱ्या पॅटिशनां जावं दी आनी होली लँड टुराचे जावं दी आनी म्हजे विशय आनी खंय विचारूंक वचनाका. तें कित्याक म्हळ्यार थंय तितलें तेंच्यानी हँडल करूंक जावचें ना. 9930293430 रिटीडेचे मात हांगा तुमी एन्क्वायरी करया. परतून
आम्ही 4 टेस्टमनी ऐकूया, तसं मी अर्घा देऊया. वाकाण्या दिनवासिया. आमेन. म्हजें नांव मॅन्युअल. म्हजे पयले साक्स जावन आसा म्हजी व्हडली मायची. तिका वॉमिटींग प्रॉब्लम आसली देखून ती हॉस्पिटलार एडमीट जाली आनी 1 हप्ते हॉस्पिटलार रावली आनी लास्ट मोमेंटाक तिचे वॉमिटींग रावली पूण तिची शुगर डावन जाली देखून हांवें फास्टींग ग्रुपार आयली. वर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट केलो आनी थोड्या दिसा खातीर तिची शुगर नॉर्मल जाली. दुसरें साक्स जावन आसा म्हजी भावाचें. ताका ताप, तकली पडप आनी वॉमिटींग प्रॉब्लम आसलें. 2 फावटी वखद करूनय ताचें कांय समज जावना देखून तिसरे फावटी डॉक्टरा थंय गेले आनी तांणी सांगलें एडमीट करूंक. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन दिलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी रिपीट करतल्यो. नेक्स्ट डे तो संपोदनान बरो जालो. हे सर उपकारा खातीर हांव देवाक अर्घा दिता आनी जिणेर घडल्या सर उपकारा खातीर हांव देवाक अर्घा दिता आनी आमचे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुप आनी ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हाका म्हज्या पाटयेर फोड पडले, कठीण उलोप आसलो. डॉक्टरान सांगलें की म्हाका आरपीस जाला म्हूण. म्हाका 2 म्हयन्याचें बाळशें आसलें. डॉक्टरान सांगलें की हें व्हायरस बाळशें स्प्रेड जावंक पुरो म्हूण. म्हाका मस्त भिरांत दिसली. म्हाका म्हज्या फीट करच्या बाळशां जावन कशें पयस रावचें म्हणून मस्त दूख भोगलें. हांवें देर सांगूंक ना, देवा लागीं मागलें आनी हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करतेच रावली आनी एका हप्त्यांत म्हजें आरपीस गूण जावन आयलें आनी म्हजें बाळशें म्हज्या सांगातास आसलें जाल्यारय त्या व्हायरसांतावन कांयच बादाक जावना. म्हज्या भुरग्याक देवानच राखून व्हेलो. इतले व्हड आजाप केल्ल्या म्हज्या दुनिया देवाक हांव अर्घा दितां आनी साबार ल्हान व्हड उपकार म्हाका फावो जाल्यात. आमचे बसत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका जेजू, हगलाप तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव फिलोमिना म्हणून उलयतां. पुत्तूर रेत्रेक आयिल्ल्या ब्रदर प्रकाश रेत्रेक आयिल्ल्या वेळार आमी रेत्रेक हर एक दीस गेले हांव उपास करून गेल्ली हांव जाल्यार देवान म्हाका बरें केलां. म्हजी पिडा सदारण बरी जाल्या आनी त्या देन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, हगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. आनी हें मागलें सदारण सगळ्या गांवाक आनी संवसाराक तुमचें मागलें प्रसरून दी म्हणून तुमकां मागता. काळजांतल्यान तुमकां अर्गां दिता. आनी हांवें वर्ड ऑफ द गॉड बरोवन दवरलें. तुमी सांगिल्लें पुरा तें मागलें करून म्हज्या भुरग्याक हांवें बरें केलां. तें वर्ड ऑफ द गॉड सांगून माथ्या आदर मागलें. कठीण ताप आसलें तें हांवें मागलें. येद्या व्हडल्या आजाप केल्ल्या दुनिया देवाक हांव अर्गां दितां. काळजांतल्यान अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, हगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव वायवन कल्याणतावन. म्हाका फाटल्या दिसांनी लोवर बॅक मस्त दूख आसलें. चलोवंक आनी बसोवंक जायनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. कंटिन्यू रिपीट करनासलो. 1 हप्त्यांत म्हजी बॅक पेन गूण जाली. आतां हांव मस्त बरो आसां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या म्हज्या सर्वेश्वरा देवाचो हांव काळजांतल्यान उपकार बावुरतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर देवाची दरळ आशिर्वादां देवून येवं दी म्हणून मागतां. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक सर्वेश्वरा देवा कडेन बक्षोने मागतां. थँक्यू फादर. प्रेज यू फादर. एडोर यू फादर. हालेलुया.